संतोषान उल्हासान दिनवासी काळजा भक्तीन मेटून बापा तुझ्या मंदिरात जमल्या भक्तीन मानान खालत्या काळजान कुटमास पेरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता उतर तुझे ऐकूंक आशेता जिणयेन ते पाळच्या कृपा मागता जिविताच्या उड्याक त्रेकता सासनीक जिवीत दी म्हूण परता संतोषान उल्हासान दिनवासी काळजा बलिदान भेटोंक बाबा मंदिरात जमल्या भक्ती मानान खालत्या काळजान कुटमास पेरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या बाबडीनो आमी आज दोडतो संभ्रम चलयता. आमच्या सर्गी मायेच्या सर्गावरणाचो संभ्रम आनी ताचे सवे आमच्या राष्ट्राक स्वतंत्र मेळ्ळलो तो दीस. मरयेच्या अखंड भावार्थान आनी समर्पीत जिवितान तिणें देवाक संवसाराक दिलो आनी ह्या मरिफात देवपुताक आवय जाल्ले तिका सर्व कुसडायेन ते सुम्यान राखलें आनी कुडी आत्मे समेत तिका सर्गाक व्हेली म्हणून आमी पातयेता. आनी ह्या वरवीं आमकां हर एकल्याक सुम्याचेर विश्वासून आमचें जिवीत समर्पीत रितीन जियेल्या हर एकल्याक कुडी आत्म्या समेत सर्गी बापाच्या घरांत वचूंक आसा हो आमचो भरोसो. आयच्या दिसा ह्या देण्या खातीर देवाक अर्गां दिवन ह्या भरोश्या खातीर आमी जियेतना आमच्या ह्या राष्ट्राक शांती समृद्धी लाभो म्हणून प्रत्येक तरान मागया. फावते परी बलिदान आमी भेटोवचे पसत आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत म्हगे वोन सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट महिमा देवा तुल सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी
सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सुमिया देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्पद्वेदरांनी सासनाच्या देवा निष्कळंकम क्वारमरियेक तुझ्या पुताचे मायेक कुडियत म्यासे सर्गींच्या वैभवाक तुवें उबारलेली आनी हे परी आख्खे पवित्र सभेचो बरोसो तिचे सुवें संपूर्ण एक पावयलोय आमचें काळीज आनी मन सदां सर्गींच्या सुखाचेर दवरून खालतिका येन आनी मोगान ह्या संवसारांत जियोंक आनी शेकी आमच्या मायेच्या वैभवांत वांटो जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. उगडापान पुस्तकांतलें वाचप तेदवा सर्गी देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्याची पेट तंतू आसलेली दिश्टीक पडली तेदवा अंतराळी एक व्हड कून दिश्टीक पडली एक श्री सुर्यो न्हेसलेली तिच्या पांयां तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट तेदवा अंतराळी आनी एक कुना दिश्टीक पडली एक महास्वरूप पुजा बरी तांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां ताचे एक तकलेर एक मुकुट आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो तिनांत एक वंटो ताणें मारून जडोवन भुमीचेर घालो उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले श्रीये उजेर तो उबो रावलो तिचे भुरगें भुंय पडू लागशन ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो श्रीयेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो हसू तो लोंगटाचे बेतकटेन सर्व राष्ट्रा वयर रसवडकी चलोवंक नेमलेलो पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शिंहासना उजेर तक्षण उखलून व्हेलो आनी ती श्री अरण्याक पळोवन धांवली तेदवा सर्गार ओड एक ताळो हांवें आयकलो आतां जाल्यार तारान आयलें देवाची पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो देवाचें उतर हें
उफीरच्या भांगराने ठेवून तुझ्या उजव्याक बसून सारानी ओफीरच्या भांगराने तो तुझ्या उजव्याक बसून साराणी तुझ्या स्त्री परिवारात राजकुमारनी आसात ओफीरच्या भांगराने ठेवून तुझ्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी ओफीरच्या भांगराने तो तुझ्या उजव्याक बसून साराणी ऐक दुवे आणि हांव सांगता तें चिंतून पळय तुजो काशलो आणि माय बापाचें घर तूं विसर राय तुजे सुरपायेक बोलतलो तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर ओफीरच्या भांगराने तो तुझ्या उजव्याक बसून साराणी आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमात ती मुखार येतात आणि रायाच्या मंदिरात ती भितर सरतात ओफीरच्या भांगराने तो तुझ्या उजव्याक बसून साराणी ओफीरच्या भांगराने तो तुझ्या उजव्याक बसून साराणी सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, आतां निजा की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला. मोरान पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवांतपणी येता. जशें आदाम तें समेस्त मरतात, तशें क्रिस्त तें समेस्तांक जिवांत उठयतले. पुनर्येकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार सक्त्यांची जामिनी केसो पयलें क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्तच्या येण्या वेळार क्रिस्तच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक. उपरांत येतलो अंत जेद्वा सर्व रसवडकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देव बापाक आपले राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वायरींक पांयांतळा घालीसर क्रिस्तान रसवडकी चलोवची गरज आनी निमाणे पाडाव जातलो तो वायरी मरानंच. कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयांतळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाचें उतर हें Hallelujah, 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 hallelujah. मोरी एक सर्गी उखोल वेला देवदूताचे कोर संतोष आणि उल्हास पावतात. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी देवदूतान मरयेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शावराक धांवाधांवी गेली. ते जाकरीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुमयाचे मातेन म्हजे बेठेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमानाचो शब्द म्हज्या कानान पडटच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली बागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मोन देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उरता. कित्याक आपे किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यांत भगेवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकोळ संतते तावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान ओडपण चिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनां तावन ताणें सकलां घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासावणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयल्ली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाल. मरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतर ये. शुभ्रतेच्या उतरावर मी बघ सोबत काम मोगाच्या भावा भयणीनो, मरयेच्या सर्गावरणाच्या ह्या परबे दिसा आमच्या राष्ट्राचो स्वातंत्र्योत्सवी आमी चलोवचो संभ्रम आमकां. तरी पूण ह्या संभ्रमांत सकट जाणां सवें हो आचरण करचोंक आतां परिस्थिती पूरक जावन ना. तरी पूण मरयेच्या सर्गावरणाचो हो दीस आमकां समेस्तांक आमच्या जिवितांत खंयच्या रितीन आमी जियेसय आनी खंयच्या रितीन ताची परिपूर्णता जोडिजय. परिपूर्ण सुटका सडवण खंयच्यात आटापून आसा तें कळीत जावंक एक अवकाश सुमयान दिला. हांव सुमयाची चरणदासी मरी हें वळखाली आनी तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजे तें जावं. देवाचो शब्द आपणा तें तिणें घेतलो आनी परिपूर्ण रितीन ह्या शब्दाक सरी जावन ती जियेली. आनी हर एका तिच्या जिविताच्या घडितांनी तिणें सर्वेस्पराक प्रथम स्थान दिलें आनी ताची सेवा करचेंच आपले जिविताचें एकच धोरण तिणें घेतलें. सांगाताच गरजेंत आसल्या कुमकेक पावचें तसलें आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आयकल्लें पोसलें जिवीत तिचें जावन आसलें. आनी ह्या पासून आमी समजता खरी सुटका सोडवण संपूर्ण रितीन सुमयाक आमी विधेय जाल्ल्यांत आनी सगळ्या काळजान आनी मनान हेरांच्या गरजांक पावल्ल्यांत लाभता आनी ती दादोसकाय परिपूर्ण म्हणलें आमी समजता. आज मरयेच्या सर्गावरणाच्या ह्या दिसा मरयेचे हे
वर्ते गूण आमच्या दोळ्या मुखार दवरन आमी तिच्या भुरग्यांनी तिचे परीन जिवंक प्रयत्न करची गरज आनी प्रत्येक तरान आमच्या ह्या भारताच्या देशांत विविध जाती खातीरचो लोक विविध धर्मांचो भासांचो लोक आसले ह्या संदर्भार जायत्या लोकांक दुबळेकायेन कश्टतल्यांक कुमकेचो हात दिवची तसली गरज आनी सगळ्यांकी तांची समान हक्कां तांकां लाभच्या वाटेन जिवचे तसलें रीत आमच्या देशांत येवची गरज आसा स्वतंत्र आमी जोडलां पूण हें स्वतंत्र परिपूर्ण जायत तर आमी देवातय आमकां मेळिल्ल्या ह्या देण्याचो खरोच अर्थ समजून घेवचो आनी ह्या देण्याचो उपयोग खंयच्या रितीनी आमी करीचय तें आमी समजचंय आनी अशें एक भावबंदपण देवाच्या भुरग्यांचें एक कुटुंब कशें आमी जियोंक शकल्या तर खरी सुटका सोडून आमकां समेस्तांक लाभतली ह्या वाटेन आमचो राष्ट्र मुखार वचूं दी आनी आमी समेस्त खऱ्या भावबंदपणान जियोंक फावो जावं दी म्हणून सुम्या लागीं आमी मागया आमच्या अवार्थाची उसारणी आमी करया सतमंतान देवाक सरपदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्त्यार तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अंकवार मरयेतान जल्मलो 5 पिराता काल ताणें कस सोंसलें ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवोवन जालो सरकार सुटलो सरपदवेतरा बापाच्या उजव्याक बसला तेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन भगवन मरयेच्या सर्गावरणाच्या ह्या फेस्ता दिसा पुनर्जन्मपणांतय आमचो भावार्थ घट करूंक आनी मरये परी बरी जिणी जिवंक जाय असची कृपा बापा लागीं आमी मागया दयाळा बापा आमच्या बापा साहेबाक सरबिस्पांक याजकांक आनी पवित्र सभेच्या हर एक सांद्यांक तांच्या उतरां आनी जिणये मुखांत मरये परी तुज्या पुताक साक्ष दिवंक तूं फावो कर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक बापा आमचें मागणें आयक आमच्या देशाचो स्वतंत्रचो दीस आचरण करच्या ह्या संदर्भी देशाच्या मुखेल्यांक आनी परजेक माया मोगाचे शांतीचे न्यायनितीचे राज बांदूंक हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मरये परी जेजूक स्विकार करूंक चड संगतींनी देवाची खुशी करूंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमचे फिरगजेंत आनी गांवांत सोडदोड सोंसणीकाय माया मोग होंदवून जियोवचे शेगून मानून घेवंक आनी सर धर्माच्या लोकांनी एकामेकाचे स्वातंत्र्य मानून घेवंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी अंकार मरयेची देख घेवन जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगांत वाडूंक तांकां बेसांवांनी बर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जालेल्या आमी समेस्तांनी पुनर्जीवनपणा थंय आनी सर्गा सडणे थंय भावार्थ दवरूंक आमकां कुरपेन बर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक सर्गींच्या बापा तुज्या परजेची मागणी दयेन मानून घे मरये परी आमचें जिवीत आमी मानून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं
संतोषभरीत आईच्या वरत्या दिसा काणिकोके भोवून आमी आयल्या बापा ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्विकार तूं कर ये बापा स्विकार तूं कर ये बापा उंडो गोवांचो वायंदाकांचो खोल वमटीचो आमच्या कश्टांचो उंडो गोवांचो वायंदाकांचो खोल वमटीचो आमच्या कश्टांचो स्विकार करून ये बाबा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्विकार करून ये बाबा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेऊ मोगाळ बापा तुवें मागेवन जावं पारंपरीक सरकार उबारून वेल्याय देखून सगळे रचने बराबर वो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता तिचे विनवणेक कान दिवन ह्या यज्ञा वरवीं तुज्या पवित्रात्म्याचो उजो आमचेर देवय आनी तुका अत्रेगूंक आमची काळजां मोगान पेटय ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जन्मपणाचे मैमेक तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्ये वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो व्हड दीस वो संतोसाचो ताचे मायेच्या सर्गावरणाचो तो सैबान एकलोच देव पूत तुजो तुज्या सांगाता रचना सर्व जिवाचो तुज्या पवित्रत्मेच्या उतरावर्त्या जापान मनच्या सैबान पूत जावन आयलो भगवंत अंकार मरयेचो देखून देवा मातेक तुवें कुसवंक सोडली न्हय फणांत मगार आयच्या दिसा तिका कुंसल्या सर्गार उबार मेली मैमेन एक दीस संपूर्ण जातली ते पवित्र सभेचो तिका केली अरंब आनी परम रूपकार तुजे वाटसरे परजेचो केली तिका थीर बरवसो केली बुजवणेचो थारो देखून पोरणू नजो तसल्या आनंदान मरयेचें स्तुती करत आमचेंच करून सर्गींच्या सर दुतां भक्तां सांगाती आनी सगळे तुजे रचने बराबर तुज्या मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता सर्वेस्पोतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय
बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें मोक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवथेल्या मांसमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, जेरल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुख्खमळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आंकांतांतली वाटाय.
सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटे रे आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू तू ये मुझ तर काळजान प्रकाश पांक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवी सत्तेन वाग जेवण ते सर्गींचे आत्मीकताय दिवचे वर्ते हे बाग मोचे काळजान तुका सेवचे तर ये जेजू दुर्लभ जेजू उंड्या रुपार काळजांत राव जेजू जेजू तू ये मुझ थंय काळजांत प्रकाश पांक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवी सत्तेन वाग प्रार्थुया. महिमेवोन देवा आमच्या मोगाळ बापा हांव क्वारमरेच्या कुस्ट्यान जियोवन आपल्या आवयची कूड जेजून संस्कारली आनी पुनर्जन्माची महिमेक पुर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रक्तान आमकां पसून आमचे भितर जी येता म्हूण आमी सत म्हणटा जावं तो आमकां ह्या मासा रक्ताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या महिमेवोन पुनर्जन्माची भी आनी खात्री हे देणें आमकां फावो कर. तुवें सर्गार उबार मिल्ले आमचे मायेचे विनवणेन
आणि तुझ्या पुता जेजूचे नावी. Santius Mota Patrul आमच्या Erga Pataita Harietisa Sesai Tucila Sedat Smogan Wagen Stametan sole Sergi suka Sergianen bogdai Sausrat masedartai Urbedeni votai Amka sabardartai Warta Viglantle Custon morantle Dusta pasantle Niwat Bogda Warta Viglantle Custon morantle Dusta Pasantle Niwat Bogda Santius Bogda Patrul आमच्या Ergam Pataita Harietisa Sesai Tucila Sedat Smogan Wagen Krista metan sole Sergi suka सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता आमच्या सुमियन जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आणि देखीप्रमाणे सादी खालती आणि दुबळी जिणींची येयल्या मग येवन पियूस दाव्याक तुवें आमचो शारती करून दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. बापा आमचो शारती बागेवन पियूस दाव्याचे नांवी आमी मागले उपकार तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुजो उपकार बावडता. आमच्या शारती सांताचे ससाये काल सर तराच्या पिडेशिडेंतले आनी कश्टां अनवरांतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. दुस्मानांच्या सर पासांचेर जैते वोन जावन आमी निरंतर संतोश भोगिसो कर क्रिस्ता आमच्या सुमये वरवीं. आज आमी प्रत्येक तरान आमच्या राष्ट्रा खातीर मागचे. स्वतंत्र राष्ट्र म्हूण आमी म्हणटा पूण राजकीय स्वातंत्र्य सवय आमच्या लोकांक दुबळीकायेंतावन सुटका ना, जाती खातीरच्या द्वेशांतावन सुटका होगडायल्या आनी आमी आयले वार ह्या पिडेच्या वर्साच्या कारणान जायत्या लोकांचो जिवनाचो दिशाच सगळी बदललेली आसा. कसल्याच जोडीची वाट बंद जाल्ली आसा. लोक जायतो भोव कश्टांत आसा. असल्या संदर्भात सर लोकांक सांगता घेवन गरजेवंतांक तांच्या गरजे देखीत आदार मेळोवंक तांकां आसची नागरीक हक्कां राखून व्हरूंक आनी हर एकल्याक आपआपल्या धर्मा प्रकार स्वतंत्र रितीन जियोवंक दोगतें वातावरण निर्माण जावची गरज आसा. देखून आज आमच्या राष्ट्रा पासत आमी मागतना आमी आमच्या ह्या गांवांत भावबंदपण राखून व्हरूंक प्रयत्न करया. सर जातीच्या भासांच्या आनी धर्माच्या लोकां मदें आमी आसच्या संदर्भात हर एकल्याक मानान लेखूंक हर एकल्याक गौरव दिवंक आनी अशें आमी ह्या गौरवान आनी स्वाभिमानान जिवच्या तसलें वातावरण निर्माण जावचे खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. सर जातींचो द्वेश आनी आपणें सांगलेंच सारकें आपणी जिल्लीच रीत हेरांनी सक्तांनी पाळी जाय म्हणलें तसलें धोरण खंयच्याच रितीन द्वेश आनी देसवाट
हाडूंक खारान जायना अशें आमचो देश सुम्यान राख अशें आमी मागया. हे अनंत बरीत घेवन पियुसा आमच्या मोगाळ शारोती भक्ता क्रिस्ताक तूं खरेपणी वळखालोय आनी सर संपूर्णकायेन ताचो पाटलाव करच्या व्हडा आशेन बरोवन ताचे खातीर हे संवसारी दबाजो सांडोय. संवसारी वस्तूंक लेका व्हरतें लब्धान आसता उदार मनान आनी सुसुडायेन आमी सर्गींची नीस आनी सासणीक दिरवी जोडूंक तूं आमकां कृपा जोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपत्र सास आमकां आनी आमी आमचे तकलें बक्षिता तशें आमची पक्का बोगोस आनी आमकां आतां पडोवंक नाका पूण आमकां मेळा. नमान मरिये कृपेन बरोल्ले समी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंत बरीत भाग्यवान पियुसा सगळ्या तुज्या समर्पीत जिणयेंत सर्गींचे जाणवायेन आनी गवडीक तैरान बरोवन आत्म्यांचे बाचेवे पासत परत्या उर्बेन तूं आवरलोय. क्रिस्ताच्या कश्टांचें कारण जाल्ल्या आमच्या पातकां पासत आमी रडोवन आनी जिणी बदलून सासणाच्या सुखा खातीर जियोंक तूं आमकां दया कर, कृपा जोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन बरोल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंत बरीत भाग्यवान पियुसा सर्वां प्रास चड तुवें क्रिस्ताचो मोग केलोय. ताचे खातीर कस सोसून ताचे बरेस्तून जालोय. आमचेर आयिल्ले कश्ट क्रिस्ताच्या कश्टांचो वांटो म्हण लेखून आमी ते सोसूंक आनी आमकांच विसरून क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हेरांच्या गरजां संकश्टांक पावोवंक अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून खरी क्रिस्तांव जिणी जियोवन सर्गींचें सूख सोडची कृपा तूं आमकां जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन बरोल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. भाग्यवान पियुसा आमा पासून विनंती कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. हे देवा भाग्यवान पियुसान कांयच भिये नासतना आपलो भावार्थ प्रकट उसारलो. तेच परी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उर्बेन पेटय. तुज्या पुताच्या कश्टांचो उपकार आमच्या काळजान खंचय. भाग्यवान पियुसाच्या पुण्या आनी प्रार्थना मरिफात आमची जिणी फळादीक तरान जियोंक आनी तुका मानवून चलोवंक आमकां कृपा आनी बरें मोन लाभय म्हण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन
तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार. सिंहासनाराचे मोरिये नमो तुका, मोरिये नमो तुका. सर्गा सिंहासनाराचे मोरिये नमो तुका, मोरिये नमो तुका. मोरी आमची राणी सर्ग जैतान चढता, सर्गी सोदळ तिच्या पाया पडता, तिच्या पाया पडता. सर्गा सिंहासनाराचे मोरिये नमो तुका, मोरिये नमो तुका. मोरये आमचे माये सर्ग तुरा सरता, दये तुदी आमकां कळा नासली ससा, कळा नासली ससा. सर्गा सिंहासनाराचे मोरिये नमो तुका, मोरिये नमो तुका. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकार मरी आशिर्वाद दी आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगवंत पियूस दाव्या आमा पासत विनंती कर. भगवंत कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्पनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.